सर्गांतल्यान वाखाणात बडव्यानो फौजानो सुर्याचो द्रीम नेखेत्रां परमेश्वराक वाखाणात दोंगरानो वाखाणात पृथ्वीर्थां दिनवासात झाडानो टुस्कोरात परमेश्वराक वाखाणात. आयज आमी मागणें करुया जुलियट रॉड्रिग्स हाच्या ओतम्या पासत तेच परी जुलियाना फेर्नांडीस हाच्या ओतम्या पासत मागुया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र ओतम्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र ओतम्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मकाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संतान दूख दवरतल्यांक बोगसणी दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्याका कुतकोर सोम्याका कुतकोर तूं बातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ताका कुतकोर क्रिस्ताका कुतकोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्याका कुतकोर सोम्याका कुतकोर. सोडपोत वेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. पळातूं या सोडपोत वेदारा आनी सासणाच्या देवा बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता. तुजो पवित्र आत्मो आमकां दिवन तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केल्या. ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमचीं काळजां ओदीक ओदीक बोर आनी अशें तुवें भासायल्लें दायज आमी चोडीशें कोर. ह्या आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. दुसरे समृद्धीच्या पुस्तकावेलें वाचप. मोइसेसान पडचे कळे उलोवन म्हळें, इस्रायला आतां सर्वेस्पर देव तुजो देव तुजे लागीं कितें मागता तें इतलेंच. सर्वेस्पराच तुज्या देवाचें तुवें भें दवरचें, ताच्या रस्त्यांनी चलचें, ताचो मोग करचो. सगळ्या तुज्या आत्म्यान सर्वेस्परा तुज्या देवाची सेवा करची. तुज्या बरेपणाक हांव तुका आयज दितां ते तुज्या सर्वेस्परा देवाचे कायदे आनी नेम पाळचे. पळय, स्वर्ग आनी स्वर्गांचो स्वर्ग प्रितूम आनी तांतून आसा तितलेंय सर्वेस्परा तुज्या देवाचें तरी मोगा खातीर तुज्या पुर्वजांचेर ताचें काळीज आसलें आनी तांचे फाटल्यान तांचे संस्थीक आनी आयचो दीस पर्यंत तुमकांय सगल्यांक राष्ट्रांतलीं ताणें विंचून काडलीं. म्हणटच तुमच्या काळजांची सुनोत करात आनी आपल्याच वाड्याची जावं नाकात. कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव म्हळ्यार देवांचो देव, दोनयाचो दोनी, व्हड तो, बलिश्ट आनी भिरांकूळ देव. तो मनशाचीं तोंडां पळयना, लोणचूय घेना. अनाथांक आनी विधवांक तो नीत मेळोसें करता. परक्याचो तो मोग करता आनी ताका जेवंक पांगरूंक दिता. तर परक्याचो मोग करात, कित्याक इजिप्ताच्या देशांत तुमी परकीं आसल्यात. सर्वेस्परा तुज्या देवाचें तूं भेर दवरतलोय, ताची सेवा करतलोय, ताका चिटकून रावतलोय. ताच्या नांवान तुमी सोपूत घेतलोय. तुकाच तुवें वाखाणूंक जाय, ताकाच तुवें वाखाणूंक जाय. तोच तुजो देव. तुज्या खाशा दोळ्यांनी पळयल्यो येद्यो व्हड आनी अजापांच्यो वस्तू ताणें तुजे खातीर केल्यात. आनी तुजे पुर्वज इजिप्तांत गेल्ले तेन्ना ते सोतोरां वयर नासले जाल्यारूय सर्वेस्परा तुज्या देवान तुका अंतराळवेल्या नखेत्रां इतलो वाडयला. देवाचें उतर हें, जाबाब,
सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुसल्या आनी एक फावट सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुसल्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुसल्या सियोना तुज्या देवाची स्तुती कोर ताणें तुज्या दारवंटाचे आदांबे गोठ केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्यान तुज्या भुरग्यांक सुदोग केल्यान जबाब सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुसल्या तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्ल्या संस्काय आनी पुश्ट गोव दिवन तो तुका दादोशी कोत्ता संवसाराचेर तो आपलें उतर पाटयता सुडसुडीत ताचो सोब पोरगोड जाता जबाब सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुसल्या सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय शुभ वर्तमाना वरवीं जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेन वांटो घेवचे खातीर देवान तुमकां आपयल्यान सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं माते वापरपणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान शिसांक घेवन जेजू गालिलियांत आसतना ताणें तांकां म्हळें मनशाचो पूत लोकांच्या हातांत पडटलो ताका जिवेशी मरतले आनी तिसऱ्या दिसा देव ताका पुनर्जीवन करतलो आनी तांकां मोठी खोंच जाली आनी ते कफरनाहूम पावतच देव मंदिराचो दंड घेतल्यांनी पेद्रू सरशें येवन विचारलें तुमचो गुरू देव मंदिराचो दंड फारीक करिना पेद्रून जबाब दिलो करता आनी अशें म्हणून घरांत भितर गेलो पूण जेजू ताचे आदीं उलोवन म्हळें शिमाव तुका कितें दिसता संवसारांतले राजा कोणा कडचो दंड वो सोकार पोटी घेतात आपल्या घरच्या वो पोरक्यांक करचो ताणें जबाब दिलो पोरक्यांक करचो अशें ताणें म्हणल्या उपरांत जेजून ताका सांगलें म्हणटच घरचीं सुटलीं शीं जालीं पूण तांकां वायट देख दिना जावं दर्यान वच गोरी घाल आनी पयली पावता ती मासली दवर तिचें तोंड उगड आनी तातूंत तुका रुपयाचे 2 नाणे मेळटले ते गे आनी म्हजे आनी तुजे पोटी तांकां दी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ भाव भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपान मोइसेस पोरचेक हीं उतरां सांगता सर्वेस्परा तुज्या देवाचें तुवें बेन दवरचें ताचो मोग करचो देवाची सेवा करची देवाचे कायदे आनी नेम पाळचे आनी फुडें म्हणटा तांकां ताकाच चिटकून रावात मोगाळ भाव भयणीनो आमी हें सगळें करूंक जाय आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू पेद्रूक सांगता हीं उतरां तांकां वायट देख दिना जावं दर्यान वच गोरी घाल आनी पयली पावटी ती मासली दवर तिचें तोंड उगड आनी तातूंत तुका 2 रुपयाचे 2 नाणे मेळटले ते गे आनी म्हजे आनी तुजे पोटी तांकां दी एकाच उतरान जेजूक नाका कोणाक वायट देख दिवंक आमी कोणाक वायट देख दिवंक फावना हें सगळें करूंक देवाची कृपा मागुया आमेन कण्णीक घेवन आमी आयल्या बापा गोपून दिता त्यो तुका भक्तीपणाचो गुटतो बापा
स्वीकार तू कोरे बापा. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान ओंडो भेटयता. प्रेतोमीन दिला मनशा वावरान केला. तो सातोलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय. सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता. दाखवालीन दिला मनशा वावरान केला. तो सातोलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक सोय. सासना सासनांक देवाक सोय. म्हजे भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वोत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पोरा आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकुतीन तूंच आमच्या हातान घालताय. तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमचे सोडवणीचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमची हातांतली ही देणी तुका मानून घे. तूं मानून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्वोत बेदारा आनी सासनाच्या देवा, सरकाली आनी सर्वथांय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गेचो सगलो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे इताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उंचर्गी तुका सोय सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर. पण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरींच्या वंशातूच ताणें खालस घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात
आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक खोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरात. Mawataso good porgotuya Jesu mero Jesu জীবন সারা Jesu novianie tolo. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टावतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोरमदुता, भाग्यवन खुर्साची तेरेसा बेनेडिक्ता आनी सोटकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोदी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोत बेदार बापा सोर बोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दी घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो पिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबोंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रास वडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दीश घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां तिसेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवंक वेता. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजेर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. दी आमकां सोम्या देवा, दिनी तोळ काळीस. ये आमच्या काळजान भितर कोर आमकां तुजे पूत. पळय दीस येता दोशें देव म्हणटा, जेन्ना हांव इस्रायल घरा बरी नवो घरार कोत्तलो. हांव तुमचो देव जातलो, तुमी म्हजी पोरसां जातेल्यात. दी आमकां सोम्यान देवा, दिनी तोळ काळीस. ये आमच्या काळजान भितर कोर आमकां तुजे पूत. सोडपोत बेदारा आनी काकुतकारा देवा, तूं समूग सगळे रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयनायत. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात, हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागतां. हें प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्तांव आमच्या सोमिया वरवीं. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुवें संस्कारलेलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां तारण मेळूं आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडान आमी तिरायेन जियों. हें आमी मागतां आमच्या सोमया जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. सरपोत बेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. म्हाका प्रिती मोगना सोत जाल्यार दुसरें आसून कसलोच फायदो ना. म्हाका प्रिती मोगना सोत जाल्यार दुसरें आसून कसलोच फायदो ना. मोग म्हळ्यार शांती दोया, मोग वसता थंय बोडायना. म्हाका प्रिती मोगना सोत जाल्यार दुसरें आसून कसलोच फायदो ना. मोगाळ बाबडीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो. आमेन.